राज्यात सरकारकडे एक बोवाळ झाला की त्या सारख्या गुन्हा अन्वेषण कचेरीतून कैदी पळटात तर कायदा सुव्यवस्था कशी बिघडल्या की आज जे चल्ला राज्यामध्ये म्हाका दिसता मुख्यमंत्री ऑलरेडी तयार उलयल्लो आसा असल्यो वेवस्था जेन्ना जाता तेन्ना रिस्पॉन्सिबिलिटी कोणाचेर फिक्स करपाक जाल्यार डेफिनेटली करपाक जाय आनी ते एक्शनूय म्हाका दिसता सरकारान घेतिल्लें आसा. एखादी सुलेमानाक धरतकरूच फुडल्या कळटलें की हाज्या फाटलें षडयंत्र कितें आशिल्लें, मास्टर मायंड कोण आशिल्लो आनी असलें करपा खातीर तो कसो पावलो हें सुलेमानाक धरतकरूच मेळटलो. पुलिसेन आपले कॉन्फिडन्स व्यक्त केला की जाता इतले बेगीन आमी ताका धरतले म्हणून. एकदां जालें की स्पश्टीकरण खुबशें येतलें. सो ताज्या खातीर मदल्या हातून कोण कितें उलयता कितें न करता म्हाका दिसता मॅच्युअर्डली वी हॅव टू रिएक्ट. इट इज नॉट अ गूड थिंग फॉर गोवा. पण जो कोण रिस्पॉन्सिबल आसा हातून जातूंतल्यान हें जालां तातूंतल्यान स्पश्टीकरण आनी उगडें जालें की म्हाका दिसता मुख्यमंत्री 100% योग्य ते डिसिजन आनी एक्शनी घेवपाची गरज आसा. एकूण खंय तरी काही राजकारण्यांचे नाव येतात ते काही गुंतलेले आसात आणि काही पोलीस अधिकाऱ्यांचे नाव हांव आमी राजकारणांत आसा. हांव शेर्लॉक होम्सूय न्ही आनी हांव डिटेक्टिव्हूय न्ही. ज्या तरेन येतले ताचे प्रमाणे एक्शन जातलें जें सांगलां तो म्हाका एक आसा की गोंयांत असले गजाल्यो खपून घेवपाची गरज ना आनी घेवचेय ना. आनी ताजे खातीर कितें एक्शन जाय ते कलेक्टिवली आमी जरी भायर न उलयता मुख्यमंत्री कडेन आमी उलयत आसतात टू वॉट नीड्स टू बी डन. दोन पार्ट आसता. एज ऑपोजिशन यू पुट युअर वॉयस थ्रू द पीपल अँड यू पुट युअर पॉयंट. सरकार आसतना कलेक्टिवली यू कॅनॉट बी ऑपोजिशन इन द गव्हर्मेंट. यू हॅव टू टॉक युअर थिंग्स विथ द लिडर ऑफ युअर पार्टी. आनी आमचे मुख्यमंत्री आमचो लिडर आशिल्ल्यान ताजे कडेन उलोवन हे विचार जे आसात गोंया खातीर इम्पॉर्टंट ते विचार फुडें व्हरपाक कशें जाय आनी कितें जाय हे सदोदीत आमी उलयत आसता. आनी हाजेर मुख्यमंत्र्यान आपले विचार व्यक्त ऑलरेडी केल्ले आसा. पयलीं तरी समजूत करून घेयात हें जें चल्लां ह्या दिसांनी तें पूर्ण राजकारण. ते खंयचे येतात खंयच्या गोंयचे येतात आनी विचार घालतात आपले तांकां हिस्ट्री खबर आसा काय ना हो पयलो प्रश्न आसा. म्हाका दिसता आमच्या पंचायतीन आनी आमच्या ग्रामस्थांनी नोंदणी घेतिल्ली आसा आनी ते योग्य तरेन ताजो विचारूय ताजेच करतले आनी सांगतले. एक म्हणल्यार काम आतां सुरू जालां. फायनलायझेशन केन्ना जाल्लें ऑफ दीस प्लॅन 19 ते 21 कन्सेंट टर्म्स सुप्रीम कोर्टान जाले तेन्ना कोण आशिल्ले, तेन्ना सरपंच कोण आशिल्लो, तेन्ना थंयचो जो कमिटीचो जो आतां नांव घेवन फुडें रावला तो तेन्ना तांकां तेन्ना काम दिल्लें हें करपाक सरकारान. कितें आमी ऑपोजिशनान तेन्ना आमकां भितर घेवन आशिल्ले. आमकां एकूच आशिल्लें की आमच्या ग्रामस्थांची सगळीं कामां सगळीं सारकी जावनी म्हणून. होली फॅमिली चर्च जावं, होली फॅमिलीचे कपेल जावं, PWD ऑफिसर्सान ते उलयलेच तांच्या प्रमाणे योग्य तरेन करून घेतले. देवळाचे ते आमचे जे आसा थंय कापूंक दिवचे ना हें आमी क्लियर सांगलें. आतां टॅक्नॉलॉजी वापरून समज ते ट्रान्सलोकेट करता बाकीचे. म्हाका उलटें जाता तुका पणजे एक खाणी पडली आनी आमच्या बेतीन तें चली मेलें मरे. ताजेर कोण गेले ना मरे विचारपाक. हेच लोक गेले ना मरे कित्याक मेले काय म्हणून. जेन्ना अशे विचार जातात आनी फाल्यां असले टुमॉरो कॅन क्रिएट सम इश्यूज फॉर द कॉमन पब्लीक थंय तें जावंक शकता. ताच्या खातीर आमी हिंदू आमी मानतात सगळे कम्युनिटीनी आपापले राजकारण न करता सगळ्यांनी आपापले विचार मांडले आनी पर्यावरणाची आमकां तितलीच हें आसा. वी आर वर्किंग टुवर्ड्स इट. ते शोकेस केली, कॅन्डल घेतली म्हणून जायना. तातूंतले थोडे इल्ले जे बरे विशय काडटात ते बरे विशयाची नोंदणी सरकार घेता. हेच लोक आशिल्ले जे आज झाडा बद्दल उलयता हे तातूंतले लोक आशिल्ले ते पयले एक्सपोज करात. तुमी मिडिया कडेन आर्कायव्ज आसतले तुमचे कडेन. तेन्ना प्रेझेंटेशन जाल्ली. प्रेझेंटेशनान सगळो रस्तो दाखयलो, महामार्ग दाखयलो, महामार्गा वयल्यो दाखयल्यो सगळें दाखयल्लें आसा. आनी तेन्ना ह्याच लोकांनी तेन्ना कित्याक वाचोवना की दे वर देर टू डू एवरीथींग पॉसिबल. आनी जेन्ना नोंदणी जाता प्रॅक्टिकली आमी म्हणपाक जाय. हांवें फक्त एकूच सांगलां मुख्यमंत्र्याक आमी हें स्थळ जें आसा देवाचें ते समज आमी खंय रिलोकेट करता जाल्यार पूर्ण सोबीतकायेन एक्सपर्ट्स हाडून रिलोकेट करून ताका तीच जी भावना आसा लोकांची आनी आमी वतात ती आसपाची गरज आसा. एखादी थंय कोणाचे इल्ले इलिगल इश्यूज आसात ते लिपोवंक सोदता. कोणाचे इल्ल्यान तें हें जालां पयशे करपाचें साधन तें आसात. हांव चड उलयना त्या टायमार मागीर उलयतलो. पूण हे न विशय उलयता जे विशय आसा ते पंचायत म्हाका दिसता योग्य तरेन उत्तर दितली. जातूंतल्यान पंचायतीक पूर्ण तरेन टॉपीक खबर आसा आनी ग्रामस्थांकूय खबर आसा. म्हणून जेन्ना हे सगळे येता परवरकार लोकांक सगळ्यांक खबर आसा खरें कितें आनी बरें कितें आनी ते सगळे त्या खातीर तांचे बरोबर रावपाचें काम केलां.
कोणूय येतल्यान राजकारण करतले ताजे खातीर हांव उत्तर दिवचो ना. वापर करात आनी ते ट्युरिस्टाक एक्सपिरियन्स दियात. तातूंतल्यान ताका दिसूंक जायना की आपल्याक फटयल्लो गेल्लो जाल्यार कितें इश्यू आशिल्ले. आज सुद्दां आमी जेन्ना प्रोग्राम केला सत्कार करपाचो कार्यक्रम ट्रेडिशनल ऑक्युपेशन जे आसा तांकां करपाक जाय. कित्याक गोंयचे दायज जावं गोंयचे आमचे नीज गोंयकार ते जाणी आज सगळे आमची संस्कृती आमी उलयतात ते सांबाळटात. तांची वळख जावपाची गरज आशिल्ली. म्हणून डेप्युटी कलेक्टर आनी एडिशनल कलेक्टर सांगलें ह्या फाटी तांची पयलीं तांकां सत्कार करप. आनी म्हाका आज खूब मनानूय बरें दिसलें की आनंद जालो की खूब जाणांक जितले वर्सां जावनाशिल्लीं तांकां आज एक व्यासपीठ मेळ्ळें, तांचो सत्कार जालो, तांचो मान जालो जे खूब वर्सां डीव आशिल्ले.